प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाची 7वी चीट 31 ते 35 पर्यंत 31 to 35. आनी आयज जेजू एक प्रश्न विचारता. कोणाक म्हूण हे पिणकेच्या मनशांक हांवें सोर करची? ती कोणा सारकी? आनी हो प्रश्न कित्याक विचारता तो म्हणटा, जुआंव बातिस्त येयल्लो, तो कांय सोरो पियेनासलो, कांय वायट करिनासलो, तो फकत देवाचें उतर परगट्टालो. आनी लोक म्हणूंक लागलो ताचे भितर एक देंवचार आहा. आनी जेजू म्हणटा, हांव ह्या संवसारान येयलां, हांव सोरो पियेतां, हांव दुसऱ्यां बरी पातक्यां बरी हांव जियेतां, पातक्या भाशेन जियेना पूण पातक्यां बरी हांव वेतां. आनी लोक म्हणटा, हो कसलो मनीस फकत पियेता, पातक्यां बरी वेता, कसलो मनीस हो? आनी 35 वडेन जेजू कितें म्हणटा, दोरी देवाची जानवाय ओळखून तिंची भुरगीं तिका साक्षी दितात. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी देवाचें उतर घेता, ताजेर नियाळ कोत्ता, देवाचें उतर आमी पाळटा आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान, खरेंच आमी जेजू सारकी जातात दिसान दीस. कित्याक कितें घडटा जेन्ना देवाचें उतर आमी आमच्या जिवितान पाळटा, जें जेजून घडलां ह्या संवसारान, जें जेजून आमकां खुर्सार जोडलां, तें आमकां फावो जाता. पूण आमी कितें कोत्ता? जो प्रश्न जेजून विचारलो त्या 2000 वर्सां पयलीं, कोणा मनशां ह्या पिणकेच्या मनशांक हांवें सोर करची? ती कोन्ना सारकी? आनी भाव भयणीनो, तोच प्रश्न जेजू आयज आमकां विचारता. आमी कोणा सारकी? आमी फकत मागणें कोत्ता, हें कोत्ता, हाचें आयकोता, ताचें आयकोता, खरेंच आमी जेजूच्या उतराचेर आमी आमची चोत्राय धरून तें देवाचें उतर आमी नियाळ करून तें आमी जिवितान आमच्या पाळटा? आनी खरेंच जेजू म्हणटा 35 वडेन, दोरी देवाची जानवाय ओळखून तिंची भुरगीं तिका साक्षी दितात. भाव भयणीनो, आमी देवाचीं भुरगीं खंय जाता? आमी देवाचीं भुरगीं जाता जेन्ना आमी जेजूचेर आमी भावार्थ दवरता, त्या उतराचेर आमी भावार्थ दवरता. जो लोक देवाचेर भावार्थ दवरता, जेजूचेर भावार्थ दवरता, तीन देवाचीं भुरगीं जातात. जेजून जुआंचे पयले चिटीन 12वी वडीन तो म्हणटा, जो लोक जेजूचेर भावार्थ दवरता, ताच्या उतराचेर भावार्थ दवरता, तींच देवाचीं भुरगीं. आनी आमकां देवाचीं भुरगीं जावंक जाय जाल्यार, वा आमी देवाचीं भुरगीं खरीच जाल्यार आमकां जाय गरज त्या देवाच्या उतराचेर आमचो चोत्राय धरून आमी तें उतर सद्दां आमच्या जिवितान पाळूं. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता, देवाची जानवाय आमचे भितर येता आनी आमकां फुडें पावंक आमकां दिता. जें जेजून जैत ओडलां आमकां खुर्सार, त्या देवाचें उतर पाळून आमकां हें दिसपट्ट्या जिवितान आमकां तें देवाचें जैत मेवता. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी देवाच्या उतराची चोत्राय दवरता आनी आमी हाणें म्हणलां ताणें म्हणलां, न्यूजपेपराचेर, टीव्हीचेर जें आमी आयकता हें आमच्या संवसारान, ताजेर आमी आमची चोत्राय धरिनासतना फकत आमी जेजूच्या उतराचेर आमी जेन्ना चोत्राय दवरता, खरेंच आमकां आमी देवाचीं भुरगीं जाता. देवाची जानवाय आमचे भितर येता आनी देवाची जानवाय आमकां तें जें जेजून घडलां ती जैत दिता. आयज जेन्ना आमी देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ कोत्ता, खरेंच आमी जेन्ना आमच्या मनान, आमच्या काळजान हो प्रश्न जेजू विचारता आमकां, आमी कोणा सारकी? संवसाराची ह्या जेजूची? आमी अनभावार्थी ओ भावार्थी लोक? आनी भावार्थी जाल्यार खरेंच आमकां आमची चोत्राय जेजूच्या उतराचेर धरूंक जाय आनी जेजूच्या उतरा प्रमाणे आमकां पाळूंक जाय. आयज जेन्ना आमी ह्या शिवर्तमानाचेर नियाळ कोत्ता, आमी आयज थाराया आमच्या जिवितान
की आयजतान आमी फकत देवाचें उतर पाडटले हांव देवाची जानवाय आमचे भितर येवन आमी देवाचें आनी जेजून सांगलां तें करून पावतले हांव आनी खरेंच आमकां सगळें देवाचें आमकां आमच्या जिवितांत फावो जातलें. भाव भयणीनो, आयज जेन्ना ह्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करता खरेंच आमी ही जानवाय जी आमकां मेवता देवाच्या उतरा वरवीं आमी आमच्या जिवितांत ती वापरून आनी दुसऱ्यांक सांगूं आमी फुडें सरोया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक गॉड ब्लेस म्हणटा.